In Goa, every Jatra has its Maharath. Every Jatra has its rituals. But Maddolchi Jatra is different. Here, tradition and custom carry a deep sense of gratitude and respect. At the heart of Maddolchi Jatra is Sri Santeri, the original guardian of this land. And so, through the Jatra, from daily Vahans to the Grand Maharath, Sri Santeri is honored in every Vahan. Even alongside Sri Mahalsa Narayani, Santeri is seated on the right side, a simple, powerful mark of respect. सातेरीचे देऊळ पळय न्ही हें देऊळ हांगा पयलीं आशिल्लें आनी हें मागीर आयलां पण तिणें म्हाळशेन तिका एक हें दिलां की तुगेलें ती तिका हांगा स्थान दिलां की तुजो प्रत्येक खेपो आपूण तुजो पयलीं भोवमान पयलीं तुज्यो आरती पयलीं 12 सुमार आरती तिच्यो 12:30 तिच्यो 8 8:30 खंयच्याय टायमार तिचें आनी मूव जाता आसतना खंयच्या रथान खंयच्या वता आसतना तूं रायट सायड हांव लेफ्ट सायड सगळ्या वाहनान ती आसता सगळ्या वाहनान ती आसता म्हणजे तिणें ताका अशें स्थान दिल्लें आसा आनी त्या प्रमाणे तुगेली जनरली अशें आसा की आमचे खूब गोत्र पळय आसा ते गोत्रा प्रमाणे ते सातेरीचे गोत्राचे लोक चड आसा म्हणटकर आमकां तुगेलें तिजेंच पयलीं दर्शन घेवन तिजें दर्शन घेवपाक जाय अशी एकूच गोत्र कितें आसा की डायरेक्ट ताणें म्हाळशेचें दर्शन घेवं येता पण आमकां तुका एक गोत्र पळय आसा तें सातेरीचें दर्शन घेवन तिजें दर्शन घेवपाक जाय म्हणजे सातेरीक तर म्हणत तुवें तिका पावता अशे तरेन ख्याती आसा की सातेरी तुगेली जरी ती आपल्याली हातून थंड आसा पण तिगेलें हें खूब आसा. And then comes a ritual seen nowhere else, Ashtavadhan Seva, performed only here at Maddor during the annual Jatra, for 3 consecutive days, demanding precise, uncompromising. ही अष्टावधान सेवा जी पळय आसा तो महाभारतांतलो काल आसा आनी कृष्ण परमात्मा जो पळय आसा हो मृगेक वता येता आसतना रात्र जाता ताका आनी रात्र जातकूच कोणाले घरा वचचें अशें ताका एक विचार येता आनी त्या वेळाचेर तो सत्यभामेच्या घरा कडेन रात्री येता दार वाजयता इतले अपरात्री कोण बरें आयल्या अशें ताका दिसता आनी त्या वेळाचेर ते काही प्रश्न ते कृष्णाक विचारता कृष्णाक दिसता की बरेच दिसान आपूण आयिल्ले आसा हिजी गिरकी घेवया आनी म्हणून कृष्ण वेगळे वेगळे उत्तर दित आसता सत्यभामेच्या प्रश्नाक उत्तर दिवपी एकलोच कृष्ण आसता आनी ज्या देवाचेर तिका समजता की आपलो पती घोव कृष्ण परमात्मा आयला म्हणून आपणे आनंदान ती ताका स्वागत करून भितर घेता आनी झोपाळ्याचेर बसयता झोपाळ्याचेर बसून ही अष्टावधान सेवा आसा ही ताका ती उपचार ते सगळे दिता जेणे करून ऋग्वेद यजुर्वेद सामवेद अथर्ववेद वेदांत शास्त्र पुराण संगीत नर्तन वाद्य पंचवाद्य हे सगळे ताका उपचार आमी देवस्थानात देवाक बसोवन हाजेर दितात हो उत्सव आनी जे उत्सव जो पळय आसा हो 3 दीस आशिल्ले कारण 3 दिसा ही अष्टावधान सेवा आसता. अष्टवधान सेवा म्हणून आसा हे अष्टवधान सेवा म्हणजे आमचो युनीक तो चडश्यो देवळांनी जायना खंयच आमच्या म्हाळसा संस्थान देवळान जाता तो आनी ताका तुगेली अष्टवधान म्हणजे 8 सेवा आसा तरेतरेच्यो 8 सेवा वेदाची सेवा आसता नृत्याची सेवा आसता बासुरी सेवा आसता गायन सेवा आसता तासो आसता धोल आसता घंटा आसता शंख आसता अशें खूब तरेतरेचे आसा वेदाचेर खूब 2-3 तरेन प्रकारान आसता ऋग्वेद यजुर्वेद अशे तरेतरेचे वेदाचेर ते तांचें गायन आसता आनी ते शिस्तबद्ध रितीन करता थंय गायन तुगेलें आसता. This balance between devotion and discipline defines Maddolchi Jatra. Here, every ritual follows an inherited order. Nothing is incidental. Nothing is done without a reason. माघ शुद्ध चतुर्थी पंचमी षष्ठी सप्तमी अष्टमी दशम अशे 6 दिसांचो उत्सव जो पळय आसा हो संस्थानांत व्हड प्रमाणांत जाता. आयच्या दिसाक पंचम आसा आनी महापर्वकाल महापर्वणी आसा. भारदोळांत रथाचो जो पळय आसा हो आगमतंत्राचेर आसा
जाका ब्रह्मरथोत्सव अशें म्हणटा. 3 दिसांचो हो आगमतंत्र संस्थानाक सुरू जाता. चतुर्थी, पंचमी आनी षष्ठी. चतुर्थी दिसाक आमी वयर जी पळय आसा गरुडारोहण जाता, जाचो अर्थ असो कितें काय म्हणशी की जात्रेक प्रारंभ जाता. आनी पंचमी दिसाक रथ जो पळय आसा हो ब्रह्मरथोत्सवांत देव बसता. आतां हो रथ जेन्ना ताजो रथाचो पळय आसता दीस आज आशिल्ल्या कारणान तो 4 सुमार ताजी आमच्यो दोनी भांगराची पालखी ती आनी सिल्वराच्या पालखीन बसून हाजी सातेरीची आनी म्हाळसा दोनी त्यो हांगा वता रथान बसपाक. तांकां थंय सकयल दवरता, मागीर त्यो रथान बसता, तांची पुजा आरती जाता. पुजा आरती जातकर आमी तो रथ एक हार्डली 5 मिटर ओडटा, 4-5 मिटर ओडटा पयली दिसा, म्हणजे 4-5 सुमार. आनी तो ताजे ओडचे पयलीं एक सगळे आरती जातकर नाल्ल फोडटा. नाल्ल फोडपाक उमेदीन खूब गोंयचे लोक येतात थंय. ताजे नंतर तो मागीर रथ एक 5 मिटर ओडटा. ताजे नंतर एक ब्राह्मण पूजन आसता, ब्राह्मण संतर्पण आसता. ब्राह्मण संतर्पण जातकर परतून नंतर 9 सुमार आनीक रथ ओडटा. तो बरोच लांब ओडटा, एक नियर अबाउट एक 50 मिटर 25-30 मिटर सुमार तो रथ ओडटा. परतून आरतो आनी परतो ओडटा, म्हणजे पयलीं असो ओडटा एका सायडीन ओडटा, मागीर अशें तसो परतो ओडटा. आनी तो ओडून जातकर मागीर ती तांकां दोगी सातेरीन माळशेक पालखेन बसयता. तिका मागीर तळयेर व्हरता आनी तळये वयल्यान ती मागीर तिका अशी एक फेरो मारून देवळान येता. तिसरे दिसा तुगेलें परतून तुका नौकारोहण आसा. चवथी दिसा अंबारी आसा. 5वे दिसा लालकी सुकासा आसा. मागीर तुगेली मोठी अंबारी म्हण आसा. मागीर परतून एक दीस आनीकदां नौकारोहण आसा आनी लास्ट दिसा विजय रथ आसा. From the Maharat to the Palki to the concluding Sevas, each step over these days follows discipline. What we witness here is not performance, it is practice, carefully carried forward. In Maddor, tradition doesn't announce itself, it is simply followed. This is Maddorchi Jatra.